मंत्र्याक सॅक करूंक जाय आनी त्या मनशाक अरेस्ट करूंक जाय आनी ज्याने ताका आपयला ताजेर केस फायल जावपाक जाय। मुखेलमंत्री जर आपले बर्थडेचे पयलीं ह्या गौतम खट्टराक अरेस्ट करना जाल्यार मुखेलमंत्र्याक देंवोवपाक गोंयचे परजेचो आवाज म्हणून करून एक मुवमेंट ऑर्गनायज करपाची हांव आतां अनाउन्स करतां। आतांच ह्या सरकाराच्या टेन्युरान असले लोक येतात गोंयांत आनी गोंयांत गोंयच्या साहेबाचेरूच उलोवन वतात आनी मागीर आमी कितें करतात, आमी FIR फायल करतात। अरे हाडटा कोण तांकां येवपाक कोणे आपयलो, कोणे तांकां स्टेट गॅस केलो, कसो तुजो मंत्री थंय पावलो आनी ताणें डिफेंड केलें, हें सगळें हाजी उत्तरां येवपाक जाय। गोंयांत पुलीस डिपार्टमेंट आसा काय ना, काय तो फक्त आमकां धरपाचो, ओपोजिशनाचेर केसी घालपाच्यो, एक्टिविस्टांचेर घालपाच्यो, तांचेरूच घालप काय कितें त्यो? रॅबीट म्हणल्यार पिशे सुण्यान चाबिल्ले लोक असले खूब देशांत आमचे आहात जे उलयतात, मुसलमानांक गाळी मारतात, मायनॉरिटीचेर उलयतात। हे गौतम खट्टरान साई बाबाचेर उलयल्लें आहा। मदर तेरेसा द सेंट ऑफ द गटर म्हणटात, बारीकांतले बारीक मनशाक, प्लेग जाल्ले मनशाक जी पावली तिजेरूय ताणें उलयल्लें आहा। सो असल्या लोकांक स्टेट गॅस करतात, तुमी स्टेजीचेर बसयतात आनी तुमी थंय उबे रावतात आनी करेक्ट करपाचें सोडूच तुमी ताका एंडोर्स करतात। सो हाजो अर्थ कितें की सरकार हांकां हाडटा। म्हजो क्लियर चार्ज आहा, BJPचे सरकारान कम्युनल पोलरायझेशन करपा खातीर हांगा तांकां हाडिल्लें आहा।